नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। कार्यकर्त्यांची कामं जायनात म्हण बीजेपीचे कार्यकारी समितीच्या बसकेत पदाधिकाऱ्यांच्या कागाळींचो शिवर, मुख्यमंत्र्यांचेर प्रश्नांचो फार। पर्रीकार म्हणटा 95% सरकारी नोकऱ्यो बीजेपीच्या लागीच्याकच। बनावट डॉक्युमेंट करून गोंयकारांच्यो प्रॉपर्टी विकपी रॅकेटांतले आनीकय कांय जाण पुलिसाच्या हाताक लागपाची शक्यताय। मुख्यमंत्री म्हणटा सरकारी अधिकारी आसल्यार सुटचे ना। गोयच्या साहेबाच्या दर्शन सुवाळ्याक 50 कोटी मोडून सरकार उबारता सुविधा, व्हड्या प्रमाणात सुरक्षा व्यवस्था। सरकारी पावंड्यार मुख्यमंत्र्यान घेतलो तयारेचो नियाळ। बीसीसीआयच्या कार्यकारी समितीचेर जीसीएचे प्रतिनिधित्व करपाचो मान बाळूकच। साळकाराचो फुडार कळटलो बीसीसीआयच्या आमसभेत। एसएजी तपासता बाळूची जाप। घटस्थापने नवरात्रा सुरू, 9 दीस दसऱ्या मेरेन उत्सव। सगळेकडे गरबा दांडियाचे उत्सव सुरू। देवळांनी देव देवींच्यो मखर आरती, पळयात गोयची नवरात्रा। आणि भारताच्या शूटिंग टीमीक आशियाई गेम्सांत पदक। स्क्वॉश टीम पावली फायनलीत। बॅडमिंटन क्वार्टर फायनलीत सायना नेहवाल हरले। खबरो विस्तारान। बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांची कामां जायनात म्हण पक्षाच्या कार्यकारी समितीच्या बसकेत मुख्यमंत्र्यांचेर कार्यकर्त्यांनीच कागाळींचो अक्षरशः शिवर केलो। कार्यकर्त्यांची कामां जायनात, कार्यकर्त्यांकच मुख्यमंत्री मेळना म्हण कार्यकारी समितीच्या बसकेत विशय तापलो। मायनिंग बंदी उपरांत राज्य कशें चलयता ते आपुणूच जाणा म्हण खंत उक्तावन सरकाराची 95% नोकऱ्यो बीजेपी वा तांच्या लागीच्याकच वतात हें मुख्यमंत्री उलयलो। सरकाराच्या कामगिरीचेर कार्यकर्त्यांचो प्रतिसाद पळोवंक म्हण पणजे मुखेल कार्यकर्त्यांची बसका आपयल्ली। बीजेपीचे पदाधिकारी आणि मुखेल कार्यकर्त्यांची शुक्रारा पणजे गोमंतक मराठा समाज हॉलांत बसका जाली। मुख्यमंत्री पर्रीकार, बाकीचे मंत्री आमदार बसकेक आशिल्ले। बसकेन 2 विशय आशिल्ले। स्वच्छ भारत मोहीम गोंयान फुडें व्हरप आनी 2.5 वर्सां उपरांत सरकाराचेर प्रतिसाद कसो आसा ताचेर कार्यकर्त्यांकडच्यान प्रतिसाद घेवंक म्हूण बसका आपयल्ली। कार्यकर्त्यांनी लोकांच्यो अपेक्षा सोडून कागाळींची भलतीच लायन धरली। बीजेपी कार्यकर्त्यांचो कागाळींचो शिवर। कार्यकर्त्यांक सरकारी नोकऱ्यो मेळनात। मुख्यमंत्री प्रत्यक्ष वा फोनार मेळप सुद्धा कुस्तार। मतदारसंघांनी कामां सारकी जायनात। मायनिंग बंदी उपरांत राज्याचो गाडो कसो चलयता तो आपुणूच जाणा म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान कार्यकर्त्यांक आपले पद्दतीन जापो दिल्यो। 95% सरकारी नोकऱ्यो बीजेपीतले वा तांचे लागींच्यांक वतात। उदरगत जाल्ली ना जाल्यार साधन सुविधा कश्यो उब्यो जाल्यो अशें मुख्यमंत्र्यान कार्यकर्त्यांक विचारलें। लोकसभा वेंचणुकेन कामां पळोवनूच लोकांनी बीजेपीक हाडली। सध्या सरकाराक वर्साक 1500 कोटी येणावळ कमी। येणावळ कमी आसूनय उदरगतीचेर 1200 कोटी मोडले अशें पर्रीकारान सांगलें। तुमकां विजन ना म्हूण उदरगत जाल्या ती दिसना। तुमी मांडिल्ल्यो कागाळी तुमचे वैयक्तीक कामांच्यो। कार्यकर्त्यांच्यो वैयक्तीक कागाळी आयकून आपूण अस्वस्थ जाला अशें पर्रीकारान सांगलें। आपूण कामांत बिजी आसता म्हूण जनसंपर्कांत चड ना। दिगंबर कामत कामां करिनाशिल्लो म्हूण लोकांक मेळटालो अशें पर्रीकार म्हणटा। कार्यकर्त्यांच्या ह्या कागाळीचेर प्रुडंटान बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकाराक विचारलें। तो म्हणटा तशें कांयच ना। श्री नरेंद्र मोदीन जे म्हटलेलो तो कार्यक्रम दिलो निर्मल भारत स्वच्छ भारत, त्याचोच एक भाग म्हणून निर्मल गोंय आणि सुंदर गोंय हो कार्यक्रम घेवपाचो। त्याच बरोबर कार्यक्रमाक आमी आयचे बैठकीक सगळे कार्यकर्त्यांक एक ओपन प्लॅटफॉर्म दिल्लो। गेल्या 2.5 वर्सां सरकाराचें जें हांगसर काम चल्लां त्या कामा बद्दल आसूं किंवा कितें सूचना करपा आसा ह्या सरकाराक जाल्यार प्रत्येक कार्यकर्त्याक एक वरभर दिल्लें आनी येणाऱ्या काळा भितर ज्यो ज्यो कितें त्रुटी आसा त्यो पयस जातल्यो। रिस्पॉन्स कसो आसलो लोकांचो? अशें आयकता की सीएम सुद्दां अपसेट जालो रिस्पॉन्स। अपसेट जावना सीएमान कार्यकर्त्याच्या वयल्यान कौतुक केलें जे मुख्यमंत्री आसतना सरळ आमचे खंय त्रुटी आसा कितें आसा त्यो सांगपाक कार्यकर्त्याक संद मेळ्ळी। त्या सरकारा बद्दल बरे खूब कार्यकर्ते उलयले आनी मुख्यमंत्री हेतूर अपसेट कांय जावना। मंत्र्यांच्या कामकाजाचे रिपोर्ट कार्ड मुख्यमंत्री पर्रीकार ह्या म्हयन्यात तयार करपाचो आशिल्लो, पण महाराष्ट्रान विधानसभा वेंचणुकेन बीजेपी आनी शिवसेनाची युती तुटिल्ल्यान
थंयचे वेंचणुकेचो वावर गोंयांतूय वाडला म्हूण रिपोर्ट कार्ड फुडें धुकलतले म्हूण मुख्यमंत्री आतांच उलोवंक लागला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बनावट डॉक्युमेंट करून गोंयकारांच्यो प्रॉपर्टी भायले भायर विकपी रॅकेटांतलो एकलो पुलिसांच्या हाताक लागिल्ल्यान आतां आनीकय कांय जाण सांपडूं येतात. कोणूय सरकारी अधिकारी असल्यार जमीन वेव्हारांत घुसपल्लो दिसल्यार सुटचो ना म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारांची शिटकावणी दिल्या. पुलिसांच्या इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेलान फाटले 5-6 म्हयने लागून जमनी विकपी रॅकेटाचे 4 केशींचो तपास तडीक लायला. भाटकाराच्या नांवान बनावट सयो आनी डॉक्युमेंट करून गोंयकारांच्यो प्रॉपर्टी भायले भायर विकपी हे रॅकेट. फाटले 6 म्हयने चवकशी केल्या उपरांत गोंय पुलिसांच्या इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेलाच्या हाताक गोंयकारांच्यो जमनी विकपी रॅकेट हाताक लागले. भाटकारांच्या नांवान बनावट सयो आनी डॉक्युमेंट करून जमनी भायले भायर विकपी हे रॅकेट. पुलिसांनी 4 केशी तडीक लायल्यात. एके केशीन पुलिसांनी मुखेल आरोपीक धरला. मेल्ल्या व्यक्तीचे नांवावेली जमीन बनावट डॉक्युमेंट करून तो विकतालो. हे रॅकेटांतले आतां आनीकूय कांय जाण पुलिसांच्या हाताक लागू येतात. Mostly happened during last 10 years. Now there is not a single case. But I think 4-6 cases we have got similar identified. 4 cases. We have identified 4. असले रॅकेटांनी सरकारी अधिकारी घुसपल्ले असल्यार ते सुटचे ना म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. Investigation will reveal everything. Once investigation is complete. Now the kingpin who signed as a owner who was dead 10 years back has been caught. So let them interrogate and find out who are involved. If government officers are involved, If any culprit will be treated as a culprit. I think that is a reply to it. But it has to be established. If someone is government servant, then it has to be beyond doubt established that he is involved. इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेलान ह्या प्रकरणात इस्टेवान एल्विस डिसोजाक अटक केल्या. मुख्यमंत्री म्हणटा आरोपीक जामीन मेळचो न्ही म्हूण पुरेपूर यत्न जातले. अशें आयकता ते आतां कळटलें न्ही इन्व्हेस्टिगेशनाचेर. आय ओनली होप दॅट दे डोंट गेट बेल सो इजिली. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार. गोंयच्या सायबाच्या दर्शन सुवाळ्याक सुमार 48 कोटी मोडून सरकार सुविधा उब्यो करता. रस्तो 4 लेन करता, उदक आनी लायटीची वेवस्था, पार्किंग, टॉयलेटा सारकेल्यो सुविधा उब्यो करतले. पुराय वाठारांत 130 CCTV कॅमेरा, 650 पुलीस, 750 होमगार्ड, 87 PSI आनी IRBची कडक सुरक्षा आसतली. त्याच वेळार कांय दीस इफी आयिल्ल्यान गरज पडल्यार CIFFच्यो बटालियन घालतले म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान मिडियाक सांगले. शवदर्शन सुवाळ्याचो नियाळ घेवंक शुक्रारा सरकारी पावंड्यार बसका जाली. Parking is being created almost for more than 1,000 vehicles. 4 laning of road will be completed for use basis. Main thing म्हणजे हांगा जवळजवळ 1000 ते 1,500 पिलग्रिम्स रावपाची वेवस्था, 110 टेम्पररी CCTV to watch all the security aspect of it. साधारण 600 ते 650 police force. The direct cost on all this infrastructure is around 48.5 crores. 87 PSI should be with us by that time after completing their training. IRS battalion साधारण 420 ट्रेनिंगान आसा ते येतले. So all this is adequate. We may call in CISF few battalions. इतल्या मजगती पोन्न्या गोंया खातीर हेरिटेज प्लानाची मागणी सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन केल्या. दर्शन सुवाळ्याक येवपी लोकांची बस, टॅक्सी आनी फेरीवाले कात काडटात. ह्यो गजाली बंद करपा खातीर सरकारान मदीं पडचें म्हूण कमिटीन मागला. बसी आनी टॅक्सी दोबरादान तिबरादान पयशे काडटात. मागता ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन हाचेर कडक नदर दवरूंक. मागता मुखेलमंत्र्या लागीं जाता जाल्यार प्रायस कंट्रोल हिंगासर इस्टॉलां आसा तांचेर दवरूंक मागता. पूण हे ओल्ड गोवा दीस वर्ल्ड हेरिटेज सायट ही सांबाळपाक जाय. आमी ती सांबाळपाक चड गरजेचें म्हळ्यार एक मास्टर प्लॅन जाय. पयले सुवातेर सगळे जे वर्ल्ड हेरिटेज मोन्युमेंट आहा ते हे मास्टर प्लॅनाचेर मार्का करपा जाय. दुसरे नॅशनल मोन्युमेंट्स आहा ते दाखोवपा जाय. तिसरे स्टेट प्रोटेक्टेड मोन्युमेंट्स आसा. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आनी चेतन गवस. घेऊया एक विराम.